Welcome back to Ingwa News. In a show of local support, former Sarpanch of Savadem Panchayat and current Panch Sanjay Naik, along with President of Sangam Aam Aadmi Party unit Milton Fernandes, have openly backed Health Minister Vishwajit Rane's decision to suspend a CMU doctor. Both leaders publicly stated that the suspension was a justified and necessary action. सकाळी आज एक व्हिडिओ पळयलो की जे GMC एक इन्सिडंट जालें की एक डॉक्टराक सस्पेंड केलो. आमचे जे गोंयचे हेल्थ मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे हेणें एक प्रॉम्प्ट एक्शन घेवन एक डॉक्टराक सस्पेंड केल्ले आसा. हांव ह्या वेळाचेर इतकेंच म्हणत की जर सपोज कोणी ऑफिसर जावं किंवा कोणी डॉक्टर जावं किंवा खंयचे बाकीचे डिपार्टमेंट सुद्दां आसूं, जर सपोज कामा कडेन हलगर्जीपणा करता जाल्यार ही एक्शन ही जावपाकूच जाय. आज आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोवा मेडिकल कॉलेज ही एक गोंयची लायफ लायन आसा आनी गोंयचे गरिबांतले गरीब लोक ते सर्विसीस घेवपाक वयता आनी तांकां सर्विसीस मेळप हे तांचो हक्क आसा. आनी त्या भशेन जे डॉक्टर्स आसूं, नर्सीस आसूं, बाकीचे जे स्टाफ आसूं, हे तांकां आमच्या पेशंटाक सर्विसीस दिवप हे तांचें कर्तव्य आसा. आज आमी पळयता की GMC एक बरें काम चलता आनी आयज इवन डॉक्टर्स बरे आसा, नर्सीस बरे आसा किंवा बाकीचे स्टाफ बरे आसा. पूण काही जे अशें काही आसता काही स्टाफ अशें म्हणटा की तांकां लागून जे होल सिस्टमाचें नांव पिड्ड्यार जाता. म्हाका याद जाता की काही 1-2 म्हयन्या पयलीं हांव गोवा मेडिकल कॉलेजीक गेल्लो आमचे बापायक ट्रिटमेंटा लागून आनी एक चेस्ट प्रॉब्लेम ताका आशिल्लो आनी त्या वेळाचेर हांव एक 3 दीस बापायक दवरुपाक पडलें आनी त्या वेळाचेर हांव इतकें सांगूंक सोदता की इतकी बरी सर्विसीस मेळ्ळी. म्हाका याद जाता डॉक्टर उदय काकोडकर म्हणून आशिल्ले डॉक्टर्स आनी तेजे जे वॉर्ड आशिल्ले, बाकीचे नर्सीस आशिल्ल्यो, स्टाफ आशिल्ल्यो, इवन आमचे डीन आसूं, वांदेकर सर आसूं, की एक पेशंटा कडेन एक रावंड मारून एक चॅकअप करतात, एक फॉलोअप करतात, एक बरें काम चलता, क्लिनिनेस बरें आसा. पूण काही लोकांक लागून ह्यो गजाली जाता. तशें बाकीचे डिपार्टमेंटांनी हांव म्हणटा की खूब कडेन बरें काम चलता, गव्हर्मेंट स्टाफ बरें काम करता, पूण काही मोजकेच लोक आसता की तांकां लागून एक डिपार्टमेंटाचें नांव पिड्ड्यार जाता. आज हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे आसूं किंवा आमचे मुख्यमंत्री आसूं, आज अंत्योदय तत्वाचेर हे सरकार चलता आनी गरिबांतले गरीब लोकांक कशी सर्विसीस दिवप हे तेंचें लक्ष आसा. हांव एक पंचायत मेंबर आनी हे वेळार सांगूंक सोदता की जे आमचे मुख्यमंत्री आसा, फाटल्या वेळाचेर जे आमचे एक विशय आशिल्लो पंचायतीचे घर बायफर्केशनाचो, एक अत्यंत इम्पॉर्टंट असो एक हें डिसिजन जाय आशिल्लें आमकां आनी त्या वेळाचेर मुख्यमंत्र्यान सांगलें की बायफर्केशनाचो एक प्रोसेस इजी करून दिलो. तेच भशेन जे हावस रिपेर आसा तेंचो एक विशय आशिल्लो, तर त्यांनी इमिडिएटली एक कशें कमीच कमी डॉक्युमेंट्सा भितर कशें हावस रिपेर करप हेंवूय तेणी गायडलायन दिल्ले आसा. म्हणजे एकूण कितें जाता, जो आमचो हेल्थ मिनिस्टर आसूं किंवा आमचे मुख्यमंत्री आसूं किंवा बाकीचे जे मिनिस्टर आसूं, आज एक बरें काम करतात, लोकां खातीर काम करतात आनी जे विश्वास जो लोकांनी तेंचेर दवरला तितून ते पात्र आसात. आनी एक मुख्यमंत्र्या जे लिडरशिपी अंडर किंवा बाकीचे जे मिनिस्टर आसा एक बरें काम करता, इतकेंच हांव सांगूंक सोदतां.